जो बॉम्ब सारको मायकल लोबोन ह्या आठवड्याक हेडोनाक येवन घालो की अवर टुरिजम इज रायट नाव इन रिसेशन म्हणून 2-3 फावटी चालता का रिसेशन हो शब्द आनी हाचो अर्थ जो आसा तो खूब भयानक आसा. ही स्टूड बाय इट. He said it is in recession and he gave a very detailed explanation of why he feels that it is in recession. So Joel Bab, तुम्ही आज ताजेर बरें तुमगे पेजाद एडिटोरियल बी बरयला. Do you agree, number one, that the term recession is an appropriate word to use, and what is the feel you are getting from ground? Pramod, recession may not be an appropriate word because right now we don't know the reason. Recession એટલે કે નક્કી that people don't want to spend, they don't want to tour. I mean, तेजे वयल्यान तो recession word येता, but that doesn't look to be the case because recession जातले जाल्यार why only Goa? It would have been across if there is a recession. Maybe yes, Goa is impacted. आता फाटल्या दिसांनी आमी खूब ते social media हेजेर पळयल्ले की influencers were saying that Goa is on a downslide and all of that. We cannot discard the fact that tourism effect जावंक ना म्हणून न्हू जाला खूब जाला. But the reasoning behind that, what Michael Lobo has put forward, may entirely not fit into that recession what he is saying. And point number one is he says that a lot of things have gone wrong along the tourism what we are doing right now. Like for example, he says that beaches आता सगळे indiscipline चल्ला, any drinking, abundant drinking, then gutka violations, all of that. So my argument to that was, is the state, there is a ban in place, but can the state enforce the ban in totality? Whether totally can we ban it? And then if we can ban it, then whether this tourists will come to Goa. Tourists yata kitak goya? Because you can soak into alcohol, unlimited alcohol, freedom asa, liberties asa, खूबशे liberties asa. Enforcement इतले tight now. So people come on the beaches, they have their alcohol, they maybe sometimes abuse it, sometimes they become very rowdy. If we are going to clean all of that and completely ban करून उडयले सामके, बरें जातलें. It is a good, no doubt, for Goa as a whole, it may sound very good, but tourism again is going to suffer because right now majority of our tourism is based on desi tourists. We are getting our majority of our tourists, about 70% of our tourism is from local tourism, not foreign tourists. Foreign tourists are on the slide. So there you have to take a very calculated role. Again, he is saying that the taxi issue, another element which he said is a taxi issue. Surprisingly, and I know you were trying to actually get him there, but he wriggled out of that situation somehow. Taxi issue, he is one of the stakeholders in that taxi issue, and he was against aggregator at one point of time. You know that. App-based taxis, the nakas mantalo. Now he is saying that app-based taxi has to be there, and the local taxi section has to have their own app. The government never has said no to that. Correct. Who is stopping them? Nobody is stopping them. So, इंतून भितर मातसो एक serious debate जावंक जायो. Secondly, it is very intriguing for me as a journalist to understand why this taxi issue is not being settled. Chief Minister Pramod Sawant is completely for it. Transport Minister Mohin Gunna has been always for this app-based. Rohan County as a tourism minister is for that. And now you see Lobo has also said that okay, it's required. So what stops them? Who is stopping that? Who is stopping that? So he much duplicity kashi dista, like I think there is no intent to get into that this thing. For example, I will tell you, Pramod, the government has said that they are going to notify aggregator rules for a policy. आता 1.5 महिना जाऊन गेलो, अजून ते काय जाऊंक ना. So why this reluctance? Why this hesitancy? We really do not. लौकिक रिसेशन म्हणटा आनी ताणें एग्जाम्पल दिलें आनी सांगलें की आपल्या स्वताच्या हॉटेला भितर हरशीं 60% to 65% ऑक्युपन्सी आसताली ह्या सिजनाक. इट इज डावन टू 30 एंड बिलो म्हणून इतली सुद्दां ते उलयले. आनी दॅट इज वाय आय एम सेयिंग दॅट इट्स अ नेगेटीव ग्रोथ म्हणून. ही वॉज व्हेरी इन्सिस्टंट ऑन इट. ऑन ग्रावंड सिच्युएशन कितें आसा आनी बाकीचे स्टेक होल्डर कितें म्हणटात. पयलीं न्हू मायकलान रिसेशन म्हटलां तें जयल सरान म्हटलां तशें वर्ड रिसेशन म्हणपाक टुरिस्ट अशें ना की टुरिस्ट खंयच वचना.
ट्युरिस्ट दुसऱ्या डेस्टिनेशनाचेर वचपाक लागला, जे श्रीलंका वयता, विएतनाम आतां चड पॉप्युलर जावपाक लागला, इंडियेंतले बाकीचे स्पॉट्स चड पॉप्युलर जावपाक लागले. सो तेणी म्हटलें ते रिसेशन, बट हांगासर ट्युरिस्ट डायवर्ट जाला. गोंया खातीर रिसेशन, गोंया खातीर रिसेशन म्हणपाक गोंयांक प्रॉब्लेम जाला. आनी तेजे स्टेटमेंटा वयल्यान आमी मागीर बाकीचे स्टेक होल्डरांक घेतले. तेन्ना हेच मुद्दे येयले, कोणी डिनाय करूं ना. जे मायकलान क्लेम केले ते कोणी डिनाय करूं ना. ऑक्युपन्सीचेर सेम उलयले. आनी तेंच्यांनी एक मुद्दो मेन काडलो, एक स्टेक होल्डरान काडलो, की जे इन्फ्लुएन्सरांनी फाटले 5-6 म्हयने जे केले तेजो मोठो प्रभाव. इन्फ्लुएन्सर म्हणजे सादे इन्फ्लुएन्सर न्हू, हे प्रत्येक 1 मिलियन हिट्स दिवपी इन्फ्लुएन्सर. आनी दुसरी गजाल, तेंच्यांनी बदनामी केली, एक गजाल जाली, तेका आमी त्याच माध्यमांतल्यान कावंटर करूं स्टेट म्हणूं शकना. तेच इन्फ्लुएन्सर आमी याद आहा म्हाका 1-1.5 वर्सां पयलीं आनी इन्फ्लुएन्सर म्हणून ऑन बोर्ड घेतलेले अंडर ESG. तितले आमी ते इन्फ्लुएन्सर घेवन सुद्दां तेंची स्वताची अशी आमी गोंयचे लोकल इन्फ्लुएन्सर बी पळयता, रील्स बरी चलता, पण आमी ते जाय तशे आमचे लोकल हे यूज करपाक शकना. तेजो दुसरो मुद्दो आहा की जे भायल्या इन्फ्लुएन्सरांनी गोंयची बदनामी केली, पण तेंच्यांनी जे मुद्दे मांडले ते रॉंग नासले. थोडे एक गजाली तेंच्यांनी फॅक्ट सारके सांगोना. बीच खाली आहा, सकाळचो शूट करून बीच खाली आहा म्हणून कोण सकाळचो विचार आसना ह्यो गजाली. पण बाकीचे टॅक्सीचे ते विज्युअल दाखयताले, टॅक्सीवाले दुसरे टॅक्सीवाल्या कडेन झगडटा, तांकां देंवोवपाक सोदता टुरिस्टांक, ह्यो सगल्यो गजाली गोंयांत घडल्या. सो तेंच्यांनी आपल्या रिजनांतल्यान फॅक्टूय दाखयला. तो फॅक्ट जाग्यार घालपाक स्टेट नरेटिव्हूय काउंटर करपाक शकनात आनी ताणें ज्यो लॅकुनास पॉयंट आउट केल्ले तेय जाग्यार घालपाक शकले. इम्पॅक्ट मोठ्या प्रमाणावर जाला. आमी करेक्शन्स, म्हणजे मायकलान तें म्हटलें, आमी करेक्शन्स वेगळे वेगळे करपाक जाय, वेगळे वेगळे हेचेर ते आमी करपाक पावना. सो तेजो इम्पॅक्ट तसोच उरलो. इन्फ्लुएन्सरांची फर्स्ट आमची बदनामी स्टार्ट केली उरलो आनी आज ऑक्युपन्सीची इतली वायट परिस्थिती जाल्या. बरोबर. ताणी जेन्ना हांवें तांकां क्रॉस क्वेश्चन केलें ह्या रिसेशन ह्या शब्दाचेर, आनी इतलें सांगलें की तुमी फाटल्या 2 म्हयन्याची GST फिगर्स जी येतली कलेक्शनाची, ती फिगर्स पळयात, तुमकां आपूण कितें सांगता तें कळटलें म्हणून, कंपेर इट वीथ द प्रिवियस इयर म्हणून. सो पांडुरंग बाब, कितलो गंभीर आसा हो विशय, आनी वाय आर वी अनेबल टू डू एनीथींग अबाउट इट? मायकल हो ट्युरिजम बेल्टांतलो आमदार आनी तो स्वता ट्युरिजम इंडस्ट्रीन आसा, तेजे हॉटेल्स आसा, रेस्टॉरंट्स आसा. पूण मायकल जे म्हणटा तातूंत म्हाका 100% हें ना, आसा जाल्यार 50% बी आसूं येता. कारण आतां हो लास्ट मंथ ट्युरिजम सिजनाचो, ह्या म्हयन्या उपरांत कळटलें कितें सिच्युएशन आसलें ते गोंयांत तें. पूण हो जो आपलो जोयल म्हणटा तेच्या कडेन हांव सहमत आसा की अशी जर परिस्थिती आशिल्ली न्ही रिसेशन टायप जाल्यार ती देशभर आसपाची आनी सगळे कडेन आसपाची. पोस्ट कोवीड जे सिच्युएशन आतां जाग्यार पडटा फाटल्या 2-3 वर्सांत, ते हळू हळू आतां स्टॅटिस्टीक वाडपाक लागल्या. त्यो वाडपाक टायम लागतलो, मे बी फुडल्या वर्सा आनी 1-2 वर्सां लागतली, तेच्या उपरांत सिच्युएशन बरें जातलें. पूण हे स्टॅटिस्टीक टुरिस्टांचे जरी वाडोवंक नसले तरी जो स्पेंडींग हे आसा ताचो तो ऑब्वियसली वाडला न्हू. जो मनीस 2-3 वर्सां पयलीं 100 रुपयाची व्हॅल्यू आशिल्लो तेजो आज व्हॅल्यू वाडलेलो आसा. सो मायकल जे म्हणटा तें म्हाका पूर्णपणान हें लागना. दुसरी गजाल, एका पॉप्युलर नायट क्लबान पयर आपल्या एका रात्रीचो अर्निंग जो आसा तो पहलगाम हेका म्हाका दिसता विक्टिमांक हें केल्लो. तेतून तेणी हांवें आयकलेलो ताचो व्हिडिओ, तातूंत तो 3 लाखाचो एमावंट केलो तरी म्हणटा. ऑब्वियसली तो 30 लाख जाल्यार सांगचो ना न्ही, जाल्यार सगळे फाल्यां टॅक्सवाले फाटणे लागता ईडीवाले बीन. सो 3 लाख जर एके रात्रीचो जर एमावंट तो डोनेट करूं शकता, हाचो मागीर रिसेशन काय आसा प्रमोद? रिसेशन आशिल्ल्यार 3 लाखाचो अर्निंग जावपाय तेजी ऑब्वियसली कितली जाली आसतली, पूण 3 लाख दाखयले न्ही ते आपूण डोनेट करता म्हणून. सो सगळी परिस्थिती जर पळयली जाल्यार तशी काय परिस्थिती गोंयांत ना. पूण मायकल म्हणटा तेतून कांय प्रमाणात तथ्य आसता, कारण तो इंडस्ट्रीन ते आसा, ताका तें हें खबर आसा, वास्तव खबर आसा.